सर आज रोरो फेरीच्या इनॉग्रल सर्मनीक तुम्ही आले तर क्या दोन रोरो फेरीचे चोडण टू रायबंदर रायबंदर टू चोडण अशे दोन रोरो फेरीचे उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी केलें. आमचे रिवर नॅविगेशनचे आमचे मंत्री सुभाषबाब फळदेसाय, आमचे गोंय राज्याचे खासदार उत्तर गोंयचे आनी केंद्र राज्य मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक आनी आमचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हे उपस्थित आशिल्ले. आनी एक बरी सेवा ह्या दोन्ही भागांतल्या लोकांक आज उपलब्ध जाल्ली आसा, जेणे करून लोकांक बरीच वरां रावचें पडटालें. ते एकाच टायमाचेर बरेचदा भितरल्यान भायर येतकच परतप कशें टेंशन जातालें. त्यामुळे ह्या फेरी सेवाच्या निमित्तान ह्या रोरो फेरीन एकदा भितर गेलो की त्या सायडीन गाडी भायर काडपाची टेंशन कांयच आसचें ना. आनी वातानुकूलीत म्हणजे एअर कंडिशन भितर सिटां आसा, ओवरऑपची वेवस्था आसा आनी तेचो फायदो डेफिनेटली ह्या चोडणा किंवा बिचोली त्या भागांत जे लोक वयता तांकां जातलो. आनी गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता ते एक बरें एट्रॅक्शन, कारण तांकां देशभरा भितर अशा पद्दतीची सेवा खंयच ना. ते पळोवपाकूय मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येतले. आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आज ही फेरी सेवा जी आसा ही लोकांक उपलब्ध करून दिल्ली आसा म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. त्या खात्याचे मंत्री सुभाषबाब फळदेसायचे अभिनंदन करता. आनी ज्या तरेन गोंय सरकार विकसीत भारत 2047 जशें डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटात की विकसीत गोंय 2037 तेजेच एक भाग म्हणून गोंया भितर सगळ्या पद्दतीचे सुविधा, मागीर ते रेल, वॉटर, एअर आनी ट्रेन आसत, ह्या सगळ्या पद्दतीचे विमान आसत, हे सगळे सुविधा माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी दिवपाचो प्रयत्न करता. आनी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न आसा गोंयकार देशाचें, हे पूर्णत्वा कडेन अशा पद्दतीचे सेवा वेगवेगळे मेळत आसात. हांव तांचें अभिनंदन करता आनी खऱ्या अर्थान लोकांक आज ते सेवेक उपलब्ध जाल्ले आसात तांचें अभिनंदन. धन्यवाद. थँक्यू सो मच सर. थँक्यू.